I'm Antonio, chairman of South Goa Mechanical. Added mother to the sun. Something we left problem for us. And we are problem solved. So they are not going to respect. So let me. So can you introduce yourself? My name is Dinesh. And my name is. Firstly, you are from the Kurpona. Can you play something like? ह्या मिटिंगेक आतां आमकां दोन इशू आयले वयर. पयली इशू आशिल्लो रिगार्डींग कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल एट द एंट्रन्स ऑफ साळ रिवर. सो तो इशू आशिल्लो, तो प्रपोजल खूब पयलींच्यान आज पर नियत आसा. आय थिंक इट इज स्टॉप बिकॉज ऑफ सम एनवायरमेंटल क्लियरन्स. So for that issue, what we have told Fisheries Department is that to go and recheck the issue. If they are putting a new proposal or they are taking ahead the existing proposal is up to them. And then they have to get it in this with the ministers or the MLAs. And the दूसरो जो issue आशिल्लो तो regarding lights at the jetty. जे तांकां issue जातलो for fishing. So ONGC has already informed the lights काडिल्ले आसा. So आमी सांगलें की ते कुडबोना jetty to go and visit the site आनी पळयात समज अजून इशू आसा की ना, पर्सिस्ट जाता की ना, एकदां पळयत आनी जस्ट इन्फॉर्म अस. सो दीस टू थिंग्स आर. आनी रिटेनिंग वॉल बांदपाचो डिमांड तेंच्यांनी हे केलो तो. हय, सो रिटेनिंग वॉल बांदपा डिमांड तो पयलींच्यान आशिल्लो. सो ना तांकां आतां तो परत चॅक करचो पडटलो. तांकां तो सेम प्रपोजल फुडें व्हरपाक मेळटा या त्या प्रपोजलान तांकां चेंजीस करचे पडटले एज पर द changing standards of environmental clearance. So that they have to check and then they will go. That retaining wall is supposedly it's been requested for 45 years now, and it's not happened. The Fisheries Department says that the proposal is with them for 4 years, but when they came today, they were not prepared with any document. They said, "Oh, we have to check with the head of this." So why is there? I think in that meeting is notice also what we have issued. It was specific related to the lights at the Kudbana jetty. So this proposal, this issue came up on the spot in the meeting. So that's why they did not have any information. But then they said they will come back with the information and they will consult the Kudbana jetty and the local panchayat as well as all the stakeholders. Okay. ONGC has formally entered into, now they've already started doing launches with hospitality agencies, and they already said that they are already in the process of doing a whole lot of stuff. Has that been authorized? Because as per the kind of information what was present in the meeting did not have anything regarding this. So we did give no, I know, but my point is they are officially announcing it at a world conference. So how can they do that without getting authorization? To comment on this, I need to check more into the details. We need to check more, then only we can comment on this. तेमगेले इल्लिगल स्ट्रक्चराचेर इल्लिगल लायट घायल्यो ONGC. सो टॉपीक आहलो इल्लिगल लायट त्यो नॅविगेशन हॅम्पर कोताय. फिशींग वेसलाचें नॅविगेशन जें जाता तें हॅम्पर जाता म्हूण, आनी तितूंतले मॅक्सिमम तेमी इल्लिगल लायट घायल्याय त्यो काडल्याय. एक दोन लायट इल्लिगल उरल्याय तेंगल्यो, त्यो वचोन इन्स्पेक्ट करून त्यो इल्लिगल काडले. ते काडटा आसतना इल्लिगल लायट्यो तो स्ट्रक्चराचेर नदर मारपा जाय. तो स्ट्रक्चरूय पळय जाता इल्लिगल. सो जी ऑथॉरिटी वयता TCPकूय व्हरचें आनी थिंग वचोन कॅप्टन ऑफ द पोर्ट, TCP हेंक सगळ्यांक व्हरोन लायट पळय सद्या इल्लिगल आहायच, पूण त्यो लायट घायलो काय तो स्ट्रक्चरूय इल्लिगल. आनी हें सगळें आज कितुली वर्स जालीं म्हणटाय ट्रेनिंग वॉला उलयताय 45 years. आमकां जालें 4.5 वर्सां. 2022 जिखली तेन्ना वचोन ट्रेनिंग वॉला फाटल्यान मुको ट्रेनिंग वॉला ड्रॉईंग आहा सगळें आहा फॉलोअप करून. कोण म्हणपा लागले प्रोफेसर एकलो आहा तो जर्मनी गेलो. हें सगळें करून फायनली तुमचें जातलें. द होल इश्यू इज बिकॉज वी हॅव अ इनकॉम्पिटंट फिशरीज मिनिस्टर हू हॅज नो कॉम्पिटन्स. ही 4 वर्स बिस्त गेले नाही. तागे कॉम्पिटन्सी लॅक जाता आनी हिंग प्रेस कॉन्फरन्सान उलोवपा व्हेरी इजी. हे असेंब्लींतूय ताका इनकॉम्पिटंट म्हूण ऑन द फेस ताका सांगलो आहा. चीफ मिनिस्टराकूय सांगलो आहा की तेको कॅपेसिटी ना की युनियन मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीजा कडेन वचोन तो ट्रेनिंग वॉलाचो डिमांड घालून थिंगसोन बजट पास करून. हें हांवें ताका असेंब्ली भितरूय सांगलो आहा, असेंब्ली भायर जेन्ना मेळटाय तेन्नाय ताका सांगलो आहा. 2-3 म्हयन्या ओस पासय मार आनी फिशरीज युनियन मिनिस्टराक वचून पयशे हाड गोंयचे पासत. सो हें तेको कापोस्ताद ना. सो हेज्या मुखारूय आतां तें जावपा ना ह्या सरकारा कडेन. सो हें आमी आनी तांकां सांगून 15 दिसां तांकां टायमींग दिला कितें कोतलें. सो दीस इज नॉट गोईंग टू एंड एनीवेर बिकॉज वी डू नॉट हॅव अ प्रोफेशनल अप्रोच टुवर्ड्स दीस. आनी असले जर तरी म्हाका सदां जायत रावले मुखार देखून जाल्यार 45 कित्याकू.
145 इयर्स जातलीं. सारको मनशां निवडून हाडपाचो, सारको मनशां बसोवपाचो आनी त्यो वस्त करून घेवपाचो. निळकंठा जर तर थिंग बसयलो 4 वर्स जालीं, ताका आनी 6 म्हयने आनी कितें करतो तो. सो द होल प्रॉब्लम इज नाव लायटीचें न्हू. पयलीं सुद्दां ONGCन आख्खें इलिगल केलो. वयल्या बेतूल पंचायती सरपंच सांगता ते टॅक्सूय हारीक नाय. तेणें आतां लिस्ट दाखयलां, सगळ्यांक उजे उलयलां. आनी आय एम वेटिंग टू सी द मिनट्स ऑफ द मिटींग. आयज जी मिटींग जाल्या की बेतूल सरपंचान जें म्हळां की ते टॅक्स हारीक नाय, ONGC इज नॉट पेईंग टॅक्स टू द पंचायत ओवर देर. हे मिटींगे मिनिट्सां घातले वो घालपा नाय. When such a big central project is occupying such a big space and they are requesting them, so Goa government किती जाय? What is this happening? Who has to intervene? Moin Gudin has to intervene and tell them to pay the taxes to the panchayat. Chief Minister has to intervene. वो question mark जाल्ल्या. So I think somewhere everyone needs to come and make sure that things are happening correct. आम जरी तरी कितेंय एक हांव सदां मुगे हे फेवरेट एक म्हणप, आम रोस आमलेटी गाडे घातो जाल्यार आमकां त्रास आहा. पूण हे येवन आख्खें सगळें इलिगली सगळें करीताय, कोण कांय म्हणना. आनी पयर जो पंटून तेंगे जी तेम फ्लोटींग एक जट्टी केल्ली आनी तेका जी पॅसेज केली, लिफ्ट केलें, थिंग सगळें उडोवन गेल्लें. सो वी हॅव टू सी दीस इज नॉन एनवायरमेंट फ्रेंडली बांदकाम. आनी नॉन एनवायरमेंट फ्रेंडली बांदकाम केलें म्हणटरी हें मोडपाकूच जाय. इसी कित्याक क्लियरन्स दिना? इसी क्लियरन्स दिना कित्याक त्या जाग्यार असो वस्त बांदपाक शकना. नेचरान तें बांदून दिवपाक तुका प्रयत्न केलो जाल्यार देखून तें धरपाना. तेका लागून इसी दिना. आनी इसी दिना सो तुमी बांदली म्हणटरी नेचर तुका तशें करून मोडून दाखयता. सो समवेर देर इज अ प्रॉब्लम. आनी द प्रॉब्लम इज द BJP गव्हर्मेंट, बिकॉज दे आर ऑल टेकन फॉर ग्रांटेड. हेंको आनी हेंगे से ना. सो दीस इज द होल इश्यू हियर. ही ट्रेनिंग वॉल जी आहा ती बांदपाक गरज आहा. आमगेले विंड डायरेक्शन आनी करंट डायरेक्शन खुंयच्यान येता तें सगळ्यांक खबर आहा. ते प्रमाणे कावेलोसी जो कोस्ट आहा आमगेलो थिंगसून 500 मिटराचेर हो ट्रेनिंग वॉलाचो प्रपोजल आहा. आनी ते ट्रेनिंग वॉल प्रपोजल ते भाशेन मांडिल्लो जाल्यार जो करंट आहा, जो करंट मुवमेंट आहा तो ब्रेक जातलो. ते ब्रेक वॉटरस जातले. आनी मुखार जो वचोन रिवर साल आनी एरेबियन सिया जे घटमंडन जाता आनी ते घटबंधन जाता तेन्ना थिंगा भोंवरी जाताय. आनी त्या भोंवऱ्याचेर तो वेव क्रिएट जाता. आनी तो वेव क्रिएट जाता, तो बोटी लागता आनी त्यो बोट शेवटोन पडटाय. सो दीस इज द टेक्निकल मोठे मोठे सामान्य मनशाक कळपाक. आनी हे जर तर भोंवरो जाता तो आनी वेव जाता तो जर तर बंद करतलो जाल्यार तेका ब्रेक दिवपाचो. आनी तेका ब्रेक दिता जाल्यार एक म्हणटा ट्रेनिंग वॉल. सो देर इज नथींग हितून व्हडली कांय ना. इट इज जस्ट द मॅटर ऑफ टेकींग इंट्रस्ट घेवपी मनीस जाय. आनी इंट्रस्ट घेवपी मनशाक म्हाका जाता हो फावो तो म्हाका जाता पोस्ट दिवपाचो. सो द बॉटम स्टोरी इज आयची मिटिंगेक कांयच अर्थ ना. आनी आयची मिटिंगेक अर्थ इतलो जातलो तेंगे दोन लायट उलो आहाय ते त्यो लायट वचोन काडले. हेजे भायर आनी कांय ना. तो स्ट्रक्चर डिमॉलिश जावचो ना. तो मुखार ट्रेनिंग वॉला कितें तें फायनलायज हो नीलकंठ आसतना कांय पयशे येवपा नाय. आनी उरले ते 6 म्हयने या 4 म्हयने कितें तें काबार जाता. आतां रिवर मावत आहा ते आमी जाणा तेजें वीथ कितलें आहा तें. आनी आमचे कुळबोणा जेटी म्हणजे बिगस्ट जेटी मॅक्झिमम फीश थिंगा अनलोड थिंगा जाता. आनी इतले बिजनस चल्ला. मोर दॅन 400 म्हणजे ट्रॉलर्स आहाय थिंगा. एक ट्रॉलरान मोर दॅन 40 तरी एक वर्कर्स आसताय. आतां तेंचे सिजन स्टार्ट जाता ते नॅरो विथांतल्यान बारीक एक सायडीन तोडप आसता, एक सायडीन ती बीच आहा. मातशें चुकलें जाल्यार वारें बी वसाड बी जाल्यार खंयच्यानी पडपाक जाता. तेका लागून लास्ट 45 इयर्स आमचे फिशरमॅन आहाय ते ट्रॉलर्स ओनर आहाय ते ट्रेनिंग वॉल मागताय थिंगा. पूण ते आयज पासून जालो ना. आतां इश्यू जाल्लो आमकां लेटर केल्लें आमचे कुळबोणा बोट ओनर्स फेडरेशनान कित्याक ONGCन थिंगा एक फ्लोटींग जेटी प्लस थिंगा लिफ्ट घातला. कित्याक ते म्हणटा तें आतां आयकूं येलें तें इलिगल कन्स्ट्रक्शन. आनी थिंगा लायट्स घातले आनी त्यो लायट्स सगळे दोयरां फेस केल्लो आहाय. आनी जेन्ना ह्यो आतां सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना रातच्यो हे तो ट्रॉलर कोण ड्रायव्हर आहा चलयता तेजे दोळ्यार पडली जाल्यार ती मिस्टेक खंयच्याय डायरेक्शन वचपाक वयतली आनी हूंय हाडटली. सो हे टोटल तेन्ना लॉस जातले म्हणून आयज हो इश्यू हाडलो. सो आतां ONGC थिंगा ऑफिशलान सांगलां कित्याक ते टोटल काडटा म्हणून आनी इन्स्पेक्शन करता. सो आमचें तेन्ना डिमांड आहा मेन आहा तें ट्रेनिंग वॉल थिंगा हें जावपाक जाय. कितलेच फावटी आमी असेंब्लीक आमचे बेळगावी MLA रेन्झिनिया आमी कंटिन्युअस हाडिताय एनवायरमेंट क्लियरन्स घे म्हूण. पूण हिंगा हेजेर तेजेर घालून कितें डॉच करीत आहा ते आयज पासून क्लियर आन्सर ना.
कोण एजन्सी अपॉयंट केली ती. सो ताका लागून न्यू एजन्सी अपॉयंट केल्या ना ते आमकां डॉक्युमेंट जाय आनी तेंच्या प्रोसेस खंय पावला ताका लागून आमी कलेक्टराक मागला एक जॉयंट आनी मिटींग घेवची फ्रॉम कॅप्टन ऑफ पोर्ट जावं फिशरीज मेन डिपार्टमेंट आनी फाटल्यो फायल कितें केल्या खंय पावल्या तो आमकां कॉरस्पॉन्डन्स जाय आनी खंयच्या स्टेजीर आहा ती सो तें हाडून बिफोर विदीन 15 days आनी एक जॉयंट मिटींग घेत म्हणून सांगला आनी म्हाका दिसता तेच्या फाटल्यान घडये हो प्रोसेस मातशें फास्ट जातलो. आनी ते हे पॉलिट एजन्सीच्यान घेता म्हणटा आतां सद्या म्हाका आतां भितूर तेमी सांगलें ते ऑलरेडी तेंचे एका कंप्लेन्स घायलो हांवें तो व्हिडियो बी घायलो हांवें कितें इलिगल स्ट्रक्चर म्हणून सो तेजे कांय ते एक्शन म्हाका दिसता ते तांचे चालूच आसलें तेंगे प्रोसेस. आज पळय सद्या आमी चडांत चड देव बरें म्हणटा क्रूज सिल्वा MLA आनी वॅन्सी सरपंच बेतूल आनी कोण येयले कवलेस येयले थिंगा आनी तशेंच आमचे कलेक्टरान ज्या आमी लेटर दिल्ली तेन्ना आमकां तेमी रिस्पॉन्स दिला आमी लेटर सगळे डिपार्टमेंट आपयले आमी तांकां ब्रीफ केलां कलेक्टराक आज 45 years जालीं पळय सद्या आमचो लायट इश्यू लायटीच जाल्लो लायटीच आमकां 90% सॉल्व जाला आनी फॉर आमी फिजिकल इन्स्पेक्शन वचपा आहाय विथ ONGC कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी फिशरीज सो तें जालें म्हणटरीर आमी तांकां हांव लेटर दितले वी आर इश्यूज सॉल्व म्हणून आतां दुसरो प्रश्न आमी घातलो कलेक्टरान दीस वॉज नॉट ऑन अ टॉपीक बट वी टूक इन द टॉपीक बिकॉज फॉर द लास्ट 45 years वी हॅव बीन आस्किंग फॉर दीस रिटर्निंग वॉल and in the last 45 years I'm sorry to say we have 15 boat आमच्यो total loss जाले थिंगा and another 60 boats like they were verge of loss म्हणपा आतां they were saved by local fishermen and boat owners and trustee आनी कोण कोण आमचे पावन आनी तशेंच आमचे लॉस ऑफ लायफ जाले तितलेच फाल गव्हर्मेंट एक लॉस ऑफ लायफ जाल्यारच आमकां गोडाक मातले कित्याक अंजुना जाल्ल्यान चोयल्या तुमी कोण कोण परमिशन दिलें आनी ते गोडवे ट्रासा वळे आनी त्याच भितर तेज मेरेन म्हाका दिसता आमी एक टायमार बोटकार भितर पडले हें जालें जाल्यार आनी इश्यू जावचें पयलीं म्हाका दिसता सरकारान ताबडतोब हे इश्यूचेर मातशें लक्ष घालचें कित्याक आम्हाला इन्चार्ज फिशरीजा कडेन कांय आसून ना आन्सर ना कन्सल्टंट सांगिल्लें म्हणटा 4 वर्स जालें ते न्यू कन्सल्टंट काडल्यार म्हणजे अजून तेंचो हें जालो ना आयज ONGCक इन्वायरमेंट क्लियर नासता म्हणटा पंचायत परमिशन नासता तें मातशें काय पण कितें केलें थिंगा आनी आमच्या बोटकारांचो इश्यू 45 years जालो कित्याक जायना सरकार हेका जबाबदार कितें इश्यू आहा तुगेले कुडबण आतां कुडबण आमकां मेन म्हणटा रिटर्निंग वॉल आज महाराष्ट्रा गुजरात तमिळनाडू केरला 90 फूट बोट जाल्यो आनी डीप सी वेसल्स लायसन्स घेतली आमकां हें घेवपा जावना आज प्रपोजल आहा गव्हर्मेंटालो प्रोविजन दवरा 50 फूटच्यो हाडला सेंट्रलासून फंड हाडला 90 फूट बोट बांदूची म्हण आज इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा खंय थिंगा एक बोट भितर येवपा मेळटा हाडींक डेप्थ आहा कितें आहा ना इन्फ्रास्ट्रक्चर नासतना हें कितें करून जातलें व्हडलो फेस्टिवल करून आनी हें करून आमकां कांय म्हाका सुद्दां बोटकारां फायदा न्ही हें पळय बेजीक पळय बी आहा न्हू भितर येवपाचें भायर वचपाचें तें सारकें जावचें आतां कितें सांगलां कलेक्टरान तुमकां फिशरीज आहा तांकां बरेंच म्हणा कलेक्टर मिनिट्स येतले ते आनी ते प्रमाणे फिशरीजान आन्सर दिला सगळे डिपार्टमेंट घेवन आमी मिटींग घेता एक पॉयंट एक क्लियर जालो जे तुका खबर आहा लास्ट मंथ जायते थिंगा एक प्लांट एक स्टेर केस और वॉटेवर ONGCन बेतलां बांदली ती मोडून पडली आनी तेजी जायती डिबेट जाली चर्चा जाली कोणी गायल्या कित्याक गायल्या लोक आमकांय जबरदस्त पूण आयज सरपंचान सांगलां बेतलांतलो हेजेर तांकां परमिशनींग येयला ना म्हणून कांय ना पूण आयज डिप्युटी कलेक्टर आमगे ऑनरेबल दोगांय MLAन बरयल्ले आनी आयज ते एग्री जाले ONGC त्यो लायट ह्यो पळय दोड्याचेर मारतले जे बोट भितर येताय इट इज व्हेरी डेंजरस नॅविगेशनाक सो ते तरी सांगलां ते काडून उडयत म्हणून ONGC एग्री जाला बट मेन कॉज आहा तो ट्रेलिंग वॉल तेजो इश्यू सॉल्व जावपा जाय पूण हांव नको गव्हर्मेंट कोन्ना इतली लायफ लॉस जाल्या इतले आय थिंक फिशींग कम्युनिटी इज अ व्हेरी बीग कम्युनिटी आनी दे आर आनी फिशींग कम्युनिटी म्हळ्यार फकत खरें गोंयकार जावं ट्रॉलरवाले जावं आमचे निजाचे आनी हेंकां ही हाणीन हें बांदून दिवपाचें सारकें गरजेचें 2021 NGTन ऑलरेडी क्लियर डायरेक्शन दिल्लें
एनवायरमेंटल क्लियरन्स घेया आनी काम कॉमेन्स करूया म्हणून. सो हांव मागता आमी दोनूय MLAकूय तुमी हे पाटी ते जाय जाल्यार आमी CMा बरें वचून म्हाका दिसता all is done, only you need to appoint a new consultant and get a new tender. So आमी मातशें वचून हे दिसान वचून तूं घे. आनी आतां पावस आतां काबार जाता बोट येतले दिसती पडले 1-2 बोट फुट्टले थिंगा गॅरंटीड बिकॉज द सँड बार इतलो जाता. आमचे रॉय बारेटो फिशर ताणें सांगलां दुसरे स्टेटीन कितको हे चॅनल केल्लें आहा. इट इज व्हेरी सिंपल. तुका सिमेंट देखून नाका. इट इज अ बीग आमी जायत कडेन पयलां भायर गांवांत कितकोन आहा तें. It is a very natural way of doing, and I think that is the top priority to avoid loss of life and problems. पयस जाता तुका सांगता हो इश्यू आनी आज मिटींग हें जावपाक हे मुडा हांवें सांगलो ना पंचायतीन सांगलो तेन्ना तर हांच्यान सारकें केलें ना जाल्यार आज हो इश्यू जायना. हें IPBचेरय केलें ना. IPBन दिलें तेन्ना गव्हर्मेंटान अप्रुवल दिलें ना. हें ONGCन आनी गव्हर्मेंटान मेळोन आनी बागत केल्या. आमी इन्स्पेक्शन केलें. आमी इन्स्पेक्शन करून इन्स्पेक्शन रिपोर्ट धाडलो, शोगोज नोटीस काडली, रिमांयडर धाडलो. जाली 2.5 म्हयने चलता पूण आज पासून ONGCन आमकां रिप्लाय केलो ना. आनी हे तरी हें कितें केलां फ्लोटींग जेटी करपाक पोंटून हाडल्या लिफ्ट केल्या ती तरी सारकी कायद्याचेर केल्ली न्हू. आयज हो इश्यू जायना आसलो कित्याक तेन्ना बंद जाता. आमगे कारवाय चालू आहा पण आयज पासून ONGCन 2.5 म्हयन्याक आयज पासून तेमी तांकां उचीत दिसलो ना म्हणजे पंचायती कितें मागले तेजो जबाब दितले म्हण. आनी हें तरी सारकें आहलें कायद्याचेर आहलें जाल्यार आज म्हळ्यार ते ONGC आमकां रिप्लाय दिता आशिल्लें पूण आयज पासून तांच्यान दिलें ना. आनी हें बोटकारांक आनी आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक ही अडचण जावपाक जबाबदारी ONGCच. कितें हें तरी कायद्यान केल्लें जाल्यार थिंगा जायना आहलें. आमकां कितें करतलो जाल्यार CRZ परमिशन घेवपाक जाय, एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट करपाक जाय पूण ONGC करता तेन्ना सरकार करता तेन्ना कांय लागना. सरकारान तरी हें सारकें केलां जाल्यार सारकें करचें आनी आमकां दिवचें डॉक्युमेंट पुराव दिवचे आमी सारकें केलें म्हूण हें कायद्याशीर आहा. केन्ना तुमी रिपोर्टर पावो ना जाल्यार आमचे आजू बाजू गांव आहा तांच्यांनी सगळ्यांक म्हणलां बोट दाखयता पंचायत कितें करता पंचायतीन कांय केलां. पंचायत कारवाय करीत आहा पूण पंचायतीक सरकार आनी ONGC कचरो समजता. तांकां दिसता हेका जबाब दिवपाची तांकां गरज ना अशें म्हणून. तें हांवें आतां डेप्युटी कलेक्टर आशिल्लो ताकाय ते कोण आसला ताकाय तें दाखयलां. आमी पंचायतीन कॉरस्पॉन्डंट कितें केलां आमचो कारवार कितें करपाक जाय आमचो वार करपाक तांकां इन्स्पेक्शन करपाचें नोटीस काडून आमी सगळें केल्लें आसा. ओके.